हायवे जो ऍक्सिडेंट झाला तो कदाचित सकाळी 5च्या आसपास 5:30च्या आसपास हो ऍक्सिडेंट जाल्लो आसा आणि हांगासर दर खेपे हो ऍक्सिडेंट जाता कारण हांगासर जो डिवायडर आसा डिवायडर थंय जो 200 मिटराचे हे खांबे दिसना आणि हांगासर काळो खूब आसता. ह्याच्या पयलीं जो 3 ऍक्सिडेंट जाल्ले आसात त्याच्या पयलीं 4 व्हिलर एक ऍक्सिडेंट जाल्लो गोरवाक लागून आणि ती गोरवाक लागून ऍक्सिडेंट जावन त्याची व्हिलां सुद्दां तुटलेली आसा. ताका लागून म्हाका हे पंचायतीक रिक्वेस्ट करची आसा जी गोरवां कोणाची आसा त्याचेर कारवाई जावंक जाय जेणे करून जी प्रत्येक टायमार ऍक्सिडेंट जातात ती जावचे न्ही.